Like, subscribe and get notified. The Global Konkani Forum has decided to approach the court over one language, one script of Sahitya Academy, which is discriminatory. A forum formed in Mangalore decided to fight for the other three scripts of Konkani to be recognized. They said it is against Article 14 of the Constitution and Article 29(1), which gives minorities the right to preserve their language, culture and script. 2 पॉइंटांचेर भासाभास जाली. रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत गोंयच्या राजभास कायद्यांत मानाचो जागो दिवंक आनीक दुसरी जो 4 लिपींचेर अन्याय जाला साहित्य अकादेमीन फकत एकूच लिपीक ऑफिशियल स्क्रिप्ट म्हणून देवनागरीक मानून घेतल्या हाचेर भासाभास जाली. आनीक आयज आमी रेजोल्युशन पास केलें हें डिसिजन साहित्य अकादेमीचें कोर्टान चॅलेंज करपाक. आनीक हाचेर आमी हे फुडें वावर फुडें व्हरतले. आयज दुसरें रेजोल्युशन घेतलां, एक नवी कमिटी करून हाडल्या आनीक हांव ताचो कन्व्हेनर, म्हाका तेमी वेंचून काडला एज द प्रेसिडेंट ऑफ दीस द कन्व्हेनर ऑफ दीस न्यू कमिटी. तातूंत 6 जाण ग्लोबल फोरमाचे मेंबर आसा आनीक 6 जाण मनशोभनाचे कर्नाटकाचे दुसरे संस्थेचे मेंबर आसा. रोमी लिपीक गोंयच्या राजभास कायद्यांत जागो दिवंक साहित्य अकादेमी कडेन परवानगी घेवपाची गरज ना. गोंयच्या राजभास कायद्यांत जावं साहित्य अकादेमीच्या पावंड्यार जावं रोमी लिपीक कुशीन दवरून तिचेर जी ओनीत केल्या ती भारताच्या घटनेच्या आर्टिकल 14 हाच्या आड येता. सगळ्या नागरिकांक एक सारको अधिकार मेळोंक जाय, एक सारको ओक मेळोंक जाय अशें भारताची आर्टिकल 14 सांगता. त्या भायर भारताचे घटनेंतले आर्टिकल 29(1) मायनॉरिटीज हांकां एक अधिकार दिवन अशें सांगता जांची भास आसा, जांची संस्कृताय आसा, जांची लिपी आसा त्या जोम्याक तें सांबाळून दवरूंक ते फुडें व्हरूंक सगळो अधिकार आसा. Watch on Herald TV.